Shaila Naik, a 60-year-old woman from Kurtsurem Kakoda, continues to earn her livelihood by selling forest fruits at the Kurtsurem market despite facing severe hardship. Locals say that even with the fractured hand and advancing age, she continues to work tirelessly to support herself. Many residents visiting the market purchase fruits from her in support of her determination and struggle for survival. आता कुडचडे बाजारात किती विकता? जांभळी विकता, कांदे विकता, चुन्न विकता, चार विकता, सगळी खंय वस्त तितले विकतात. हे तुगेले गोठां बिटां सगळ्या विकता. नाव किती म्हणले तुझे आई तू? म्हणजे शैला विनायक नायक काकोड्या. काकोड्या. तू आता अशी सगळं मार्केटात भोंवन विकता काय एकटें रावन विकता? हांव गांवांत बसून विकना, हांव खंय हांव भोंवनूच विकता सगळ्याक. ही आसा आमची आई शैला नायक आसा, ही काकोड्याच्या येता. मुद्दम सांगता आता तिची वय जवळ जवळ 60 वर्सां आसा आनीक पयले तिका तंदुरुस्त आसा आनीक 20 वर्सां काडटा अशें दिसता. कारण जी जाणटी लोक आसा तेंची खावळ जेवण जे आसा ते नॅचरल आसा. कारण तेल असलें अशी तेंच्या केन्ना खालें ना. म्हाका सामान्य खूप दिला. आनीक गुळयो, थंडेची सरप, थंडीचे गुळयो सगळी आता दिला. दुसरी जी गजाल आसा ती कांडा चुन्ना किंवा कितें म्हणलें आई जांभळां ही सगळी ती आता काकोडेच्यान चलत घेवन बाजारात कुडचड्याचे विकता. आनीक लोकूय मुद्दम तिगे घेता. कारण अशें ना की लोकांक बाजारात खूब मेळटा, पूण ही जेन्ना आई जेन्ना येता तेन्ना लोक वाट पळयता आनी तिगे मुद्दम घेता. आतां आमची रिपोर्टर बीन आसा तेंच्यांनी जांभळं घेतले आसा आनी तिका आदार केलो आसा. ही एक हें आसा आपल्याचें जिवन कशें जगप हें सर्वसामान लोकांक दाखोवपाचो यत्न आसा. कारण ज्या वयाचेर ती इतलें हें करता तेन्ना खरोखरच अशा लोकांक एप्रिशिएट करपाक जाय आनी अशा लोकां कडेन घेवपाक जाय. आमी पळयतात बेळगांवच्यान लोक घेवन येता किंवा दांडेलीचे येतात त्या लोकां कडेन घेवप जाता, पूण अशा लोकांक जेन्ना आदार करता तेन्ना आमची गोंयकाराक खंय तरी एक बोल्साक एक 4 आणे पडपाचो एक हें आसता. म्हणून एक कुडचडेकारांनी मुद्दम ही गेली जांभळां किंवा चुन्ना किंवा आतां चुन्नाचो सीजन काबार जाला पूण जांभळां आसा आनी डायबिटीक लागून हें जी हें आसा जांभळां आसा ती लोक मुद्दम घेता. आनीक अवश्य अशें करून ही आईक हेल्प करचो.